एका गिरायकान भांगराची सरपळी विकती घेवपा खातीर बनावट NEFT फारीकणी कन्फर्मेशनाचो वापर केल्ल्यान मडगांवांतल्या एका भांगराच्या दुकानात 3.5 लाख रुपया परस चड रुपयांचो घोटाळो जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या। आरोपीन मडगांवांतल्या एका भांगराच्या दुकानात बनावट NEFT वेव्हाराची पुष्टी दाखयली आनी प्रत्यक्षात पयशे दिनासतना 3.56 लाख रुपयांची भांगराची सरपळी घेवन भायर सरलो अशें कागाळीत आसा। उपरांत दुकानाचो धनी प्रितम बांदोडकाराक आपली फटवणूक जाल्या हे कळ्ळें आनी तो पुलिसां कडेन गेलो। आरोपी आड FIR दाखल केल्या आनी चौकशी सुरू आसा। मजगतीं गोंयांत वाडपी चोरयांच्या प्रकरणांत वाड जायत आसा। हाका लागून लोकां मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां। मडगांव पुलिसांनी 15 जूनाक जाल्ले चोरयेंत आरोपी एका चोराक धरून ताब्यांत घेतला। आज चोरी ज्यो आसात ह्यो खूब जायत आसात आनी ह्यो चोरयो कमी म्हणटा जायना आनी अश्यो चोरी ज्यो आसा ह्यो भांगरा शॉपान बी चड जातात। आनीक गेल्ले म्हयन्याक एक केस जी आसा ही मडगांवचे एक ज्वेलरी शॉप जो आसा हेणे एक कंप्लेन फाली की आपल्या फुडें एक मनीस आयलो आनीक तेणें सरपळ दाखय म्हणल्यो आनी त्यो घेतली आनी पळयत हांव पाकिटां घालून घेवन गेलो आनी हेजो जो फटको आसा हो शॉपवाल्या बसलो। शॉपवाल्यान येवन मडगांव पुलीस स्टेशनार कंप्लेन फायल केली आनी कंप्लेन फायल करतरे जो मडगांवचो PI जो आसा अरुण देसाय हेणें रोखडीच आपल्या एक टीम काडली आनीक जे CCTV फुटेजीचेर आनीक दुसरे मोबायल लोकेशनाचेर पुणा हांगा वचोन ह्या एक्युजाक तें सद्याक धरून हाडले कडेन आसा आनी तेजे कडच्यान जी सरपळी जी आसा चेन जी आसा आनी लॉकेट आसली ताका ती सद्या रिकवर केले कडेन आसा आनीक सद्याक तो पुलीस स्टेशनार आसा। सद्या ताका रिमांडाक कांय व्हेलें ना। आज ताका हांगा हाडले कडेन आसा आनी रोखडेच ताका कोर्टाक प्रोड्यूस करतले। दुसरे वटेन जे असले शॉपवाल जे आसात ह्या शॉपवाल्यांक सद्याक चतूर रावपाची गरज आसा कित्याक अशें करून जायती घडणूक ज्यो आसात शॉपाचेर ही वस्त ती वस्त दाखय म्हणप आनीक लास्ट एक वस्त नाच जावप तरी पूण ह्या मडगांव पुलिसांनी बरें काम केलें। 15 जून 2026 एक चोरी जाल्ली गंगाराम ज्वेलर्सा कडेन। सो तेतूंत कितें जाल्लें की एकल्यान ज्वेलरी शॉपाक भितर सरलो आनी ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ चेन घेता म्हणून एक चेन थंय काडली आनी पॉकेटां घालून व्हेली। गेलो म्हणटगीर आमची कंप्लेन आयली आनी आमी केस रेजिस्टर केली। केस रेजिस्टर करून तेचेर टॅक्निकल सर्वेलन्स घालून तेंचें लोकेशन हें तें करून आमकां बारामती पुणे थंय एक्यूज आमी ट्रेस केलो आनी एलोंग वीथ चेन रेड हँडेड आमी ताका धरलो आनी आमी ताका हाडलो आनी चेनीचो फूल कॉस्ट आसलो एलोंग वीथ द पेंडंट 1.5 लाख सुमार आसलो। सो आमी तें सगळें रिकवर केलें एक्युजाकूय धरलो आनी आमी आतां ज्वेलर्साक कॉन्टेक्ट केला ती चेन रिलीज करता। सर ही फॉर्मेलिटी कितें आसा ताका चेन रिलीज करता जाल्यार? चेन रिलीज एक फावटी चेन अटॅच जाली म्हणटगीर कोर्टाची परमिशन घेवपाक पडटा। तेमी कोर्टाक एप्लिकेशन घालपाक पडटा आनी आमी मागीर से दितात आनी तेतून मागीर तेमी रिलीज करून व्हरता। सद्या एक्युजा रिमांड बी घेतला? एक्युजा रिमांड घेतलो ना बिकॉज ऑलरेडी सगळी रिकवरी जाली सगळें जालें। एक्यूज 2 दीस आमचे कडेन नासलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार।